Because sir, fear and anxiety in the minds of the people, especially the Muslims, the minority community of Muslims. Town planning minister ke. Hello. Due to the inordinate delay in the commencement of the long pending Kabristan project in Margao. Margao म्हणजे तो actually फातर्डा. 30,000 स्क्वेअर मीटर जमीन एक्वायर केली. इफेक्टिवली 2,500 मीटर तांकां मेळटा. तातूंत टाउन प्लॅनिंगाचे कायदे रिलॅक्स करचे पडटले. थंय जर कब्रस्तान येतले जाल्यार तूं ते रिलॅक्स करून दितलो आनी कोर्टाचे डायरेक्टिव्ह आहा केन्ना हे काम सुरवात जातले. सरकार इंटरेस्टेड आसा काय मुसलमान म्हणून दुसऱ्या भशेन चित्ता ते सरकारान क्लियर करचें. सांगता म्हणतो नोटेड कितले नोटेड श्री कृष्ण ना काय म्हणटा हांव नोटेड कितें नोटेड काय ना रिलॅक्स तुका क्वेश्चन तो